मगज बहनी भवन मुझे नोवे फिरगोजें सांत अनाची ओलावली गावांत जुनाचे एक तारखेर 2020 हम भितर सरतोस एक दिसा कंपाउंडांत वॉक करताना शेजाऱ्याक एक सुपुल्ले सोबीत लहान भुरगे आपल्या बाबा बरोबर खेळटाले ते हांवें पळयले। सगळी सोशल डिस्टन्स सांबाळून ताका ताचे नाव हांवें विचारले। ताणें हांसत्या तोंडान आपलें नांव ब्लीज म्हूण म्हाका रोखडेंच गोमयलें। ब्लीज ह्या उतराचो अर्थ इंग्लीश भाशेन परफेक्ट हॅप्पीनस ऑर ग्रेट जॉय, कोंकणी भाशेन संपूर्ण धादोसपण बोबोड खुशालकाय। ताच्या आवयक बापायक ब्लीज सोल्मना म्हूण व्हड खुशालकाय तांकां मेवली आनी ताकाच लागून ब्लीज हें नांव तांणी ताका दवरलें। मोगाच्या न्हू जेन्ना एक भुरगें जल्मता तेन्ना आख्ख्या कुटुंबाक खुशालकाय भोगता। आयज कातोलीक पवित्र सभा स्नान दातारा जुआं बातिस्ताचो जल्म दिसाचो भक्तीपणान समारोह मनयता आनी ताचे भाशेन अत्मीक वाटेन ग्रेस सावूंक आनी दर दिसाक अत्मिकतायेन देवाचे कृपेन आमी वाडूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड आयच्या परबे दिसाक आमचेर मागता। आयच्या पयल्या वाचपान इजायस प्रवादी आमकां अशें सांगता, हांव जल्मुचे आदी सर्वेस्परान म्हाका आपयलो, म्हजे आवयच्या कुसव्यांसून ताणें म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो। ह्या ताच्या उतरां वरवीं एका सेवकाचो वावर ह्या संवसारांत कसलो जावन आसा ताची खबर तो आमकां दिता। आनी फुडें आपल्या वाचपाच्या शेवटाक जेजू देवाच्या सेवकाचें बाकीत अशे तरेन आमकां उक्तें करता। जेजू देवाचो सेवक न्हूयच फकत इज्रायल परजेचो, पूण प्रितुमेच्या शिमा पर्यान देवाची सडवण पावूचे खातीर ताका उजवाड केला आख्ख्या राष्ट्राचो। आयचें दुसरें वाचप आमकां जुआं बातीस देवाच्या सेवकाची खबर सांगता। ताचो बरो वावर पडून लोक तोच काय तो येवचो आसलो तो सोडवंडार अशें चिंतून घुस्पलो, पूण ह्या वेळार तो परचेक आपणा सरशी न्हय पूण आपूण सोडवंडाराशी वचपाची वाट तयार करूंक आयला। हें सत आपल्या प्रवचनांतल्यान जिवितांतल्यान आनी लांबिकायेंतल्यान परगट्टा। आयच्या शिववर्तमानांत आमकां जुआं बातिस्ताची जल्माची आनी जल्मा उपरांत आठव्या दिसाक ताची सुनोत करतोस ताका नांव घातले ताची खबर आमकां सांगता। जुआंव ह्या उतराचो अर्थ म्हणल्यार यावेज गिफ्ट ऑर गॉड इज ग्रेशियस, देवालें दान वो देव दयाळ। जुआंवाच्या जल्मा वरवीं दोन भाशेची खुशालकाय ताच्या आवय बापूय एलिझाबेथ आनी झाकारियासाक फावो जाली। पयले सुवातेर भुरग्यांचें उणेंपण बरोवन आयलें आनी दुसरे सुवातेर एक चेडो जल्मला म्हणल्यार आख्ख्या संवसाराक खुशालकाय असलो पालस्टायन लोकांचो समज आसलो। ह्या नांवा वरवीं आवय बापूय आपल्या भुरग्यां पासत देवान विजमीत केलां देखून देवाक दिनवासतात।
स्नान दथरा भाग्यों जोबाचा जलमाचो दबाचो आइज आम कामचा जीविताक कसलो संदेश दिताकाय पहिले स्वातेर देव पदवेदार आणि दयाळ उतार पिराये एलिझाबेथीक आणि जाकारियासाक देव भुरग्यांचे देणे दिवन आपूण पदवेदार आणि दयाळ देव म्हूण दाखयता ज्या गो बायलाक भुरगें ना वो जांच्या कुसव्यान भुरगें रुजोवन आयलोले आसा तांचे पासून देवाक मागणे आनीक आमचे त्याग आमी भेटोवया। दुसरे सुवातेर स्नान दातार जुंव आत्म्या सोक्तेर भरून देवाचे राज विस्तारतालो तो कुसव्यान आसतना पवित्र आत्म्यान भरलो आनी वाडटा वाडटा बुद्धीन घोट जायत गेलो। आमच्या भुरग्यांक न्हयच फकत संवसारी वस्तूंचे जाणवायेन आनी फास्ट फूड चायनीज फूड जेवण दिवन वाडूंक न्हय पूण देव आत्म्याचे कृपेन आनी जाणवायेन वाडूंक आमी भोर घेवया। तिसरे सुवातेर देवाच्यो वाटो नीट करात म्हूण अरण्यांत भाग्यून जुआ बातीस्त बोव मारतालो। आमच्या जिवितांत जें कितें सारकें ना तें आमी नीट करून काळजांत मोडान आमची नितळ करून नवें जिवीत सुरू करूंक आयज सावन आमी देवाक भास दिवया। चवथे सुवातेर स्नान दातार जुआवान स्वताक गोवाय दिवन स्वता पासत आपलो जीव दिलो ताचेर देवाचो हात आसलो देखून स्वता पासत ताणें आपलो जीव दिलो। आमचेर कोणाचो हात आसा काय देवाचो वो मंत्र्यांचे चाकोर जावपाचो देवाचे सेवेचो वो दुडू बाटा बेसां पुंजावपाचो जेजूची प्रिती मोगाची आज्ञा पाळपाचो वो पजोडपणान जिवीत सारपाचो ते आयज हे पोरबे समयार आमी नियाळुया। प्रितीच्या इश्टानो भाग्यो जुआ बातिस्ताच्या जल्मा दिसाक आमी देवाचे पदवेचेर आनी दयाळायेचेर पातयेवंक बावतिजमा दिसाक आमकां पवित्र आत्मा फावो जाला त्या आत्म्याच्या उजवाडान आमी वाडत वचूंक आमच्या जिवितांत आसलेलो काळोख पयसावूंक आनी स्वताचे फोलेर ह्या संवसारांत आमी जावूंक देवाची मोजोत आनी कृपा भाग्यो जुआ बातिस्ताक फुडें घालून आमी मागुया।